सगळी तुम्ही कोश्ट करतात आणि व्हड बार घेवन आसात ती म्हजेशी आहात आणि हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जेजू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जेजू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. भयणानो, सगळ्यांच्या जिवितांत कोश्ट, त्रास, हाटेविटे, वळवळे आसाच. आमकां आमचो दरेकल्याचो खुरीस व्हड लागता, आमकां आमचे कोश्ट व्हड दिसतात. पूण जेजू मुखार सगळे प्रश्न बारीक. जेजू केद्देय व्हडलें वादळ मोड थंड कोत्ता. म्हणटच आमी आमचे कोश्ट घेवन ह्या संवसारांत वेचे न्हय, जावं सिगरेटीन, सोऱ्यान, ड्रग्जान वा कुडीन. हातून आमकां केतूनच जबाब मेळचो ना. म्हणटच आमी हे सगळे कोश्ट घेवन जेजूशी वचुया. तो आमचें काळीज मन शांत कोत्तलो. प्रश्न आयले, कोश्ट आयले म्हणून जीव दिवंक वेचे न्हय, पूण जेजूक आमचें जिवीत समर्पुया. जेजूच्या हातान तर हें जिवीत घातलें, नाल्यार तोच जाणें आमकां रचला, तोच आमकां सांबाळटा आनी हो प्रश्न तोच पयस कोत्तलो. तर जेजूशी खरी शांती आमकां मेळटली.